तें केन्ना कोसळ्ळा तर कशें करून. हय, तें चड वर्सां 15 म्हळ्यार 20 वर्सांनी कितें कोसळ्ळें तें परत कोसळ्ळें. मातशें चड येयलां तें डॅमेज कांय. पण हें डेंजरस अशें दिसना तुका? ना, एक्चुअली डेंजर ना रे, लोक आतां थिंगा रावता न्हू. आतां पळय आतां कितें 20 वर्सां कितें अशें देंवलें तें. पयलीं कितें पयलीं देंवनासलें अशें करून तेन्ना पावस चड जालो न्हू पाडी, पावस चड मातशें तें येयलो कुडको देंवलें तें. पास चड जाला कोसळ्ळें, पास चड जालें न्हू, कोसळ्ळें, चड पास पडना रे, ओवर जालें न्हू. तें तें झाड हालून तें तें उदक भितर वयता आनी तें मागीर कुकडे येता. मागीर कोण आयला गव्हर्मेंटाचे बी ऑथॉरिटीज? येवं ना कोण. मागीर आमी पंचायतान बी कंप्लेन करून मागीर कोणाक सांगून हें करून मागीर जॉयंट मामलेदार येयल्लो. तेन्ना मागीर हें हाड मातसो थोडीशी काळो रस्ता आयलो माती त्या दिवजा आमी आपोवन हाडलो, कित्याक थिंग मनीस पडोंक लागलो, निसरोंक लागले, मात सामकें डेंजर, मोटरसायकल निसरोंक लागली, मात काड मागीर कोण कोण तशी आहा ती इतले खबर आसना. पण मोटरसायकली बी त्रास त्रास आमकां चलोंक जायना, पांया तूं बेस्तो थिंगा राव, आखे चप्पल भितर वयता काडूंक मेळना, पण हात घालून काडपा जाय, चिकट ती सारकी माती, अशें कांय ना प्रॉब्लेम. पूण अशें हें बी रोडाचेर बी येवपा अशी माती ना ना, ती उदकाची बेश्टी हांगान येयल्या, म्हणजे ती सारकी अशें करून पिठा भाशेन माती न्हू ती उदकाची देंवन येयल्या. इतलें येयलो न्हू जॉयंट मामलेदार येयल्लो, जॉयंट मामलेदार येयल मागीर थोडे काडली, थोडीशी काडल्या चड आनी पास चड जाता, तेणी मिस्टेक ना रे एक्चुअली, कित्याक पास सामको चड जातालो, चड जाता म्हणून ती काडूंकय मेळना जाली आनी ती आज स्लोली स्लोली आनी थोडी येवन मागीर दाट जाल्या. 9 तारखे दिसा शेनवार दिसाक दनपारां 3 सुमार म्हाका जॉयंट मामलेदारान फोन करून सांगलें की हांगा दिकरपाली सगळी माती सकयल देंविल्ली आसा रस्त्याचेर आनी म्हाका कळटकीर इमिजिएटली हांव अलॉंग विथ my staff हांव थंय रश जालो. तो जो दिकरपाली जो रस्तो आहा तो मेन रोड आमचो मडगांवच्यान टुवर्ड्स जो सावड्ड्या वयता तो मेन कनेक्टींग रोड आनी तेका लागीं आनी खंय डायवर्शन ना. सो आमी इमिजिएटली थंय गेले, आमी बॅरिकेडींग बी केलो रस्तो आनी आमी along with the staff of mamlatdar office आमी ती सगळी माती काडली. आनी आजुनूय थंय कितें आसा, पावस पडलो की ती थंय माती म्हळ्यार ती मातशी शेळीची माती आसा, झरी टायप मड आसा, अशी ती देंवोन येता आनी मोटरसायकलवाल्याक टू व्हिलराक मातशें तें स्लिपरी जाल्लें आसता. ताका लागून हांवें आजुनूय बॅरिकेड्स थंय लावन दवरिल्ले आसा, प्रिकॉशना खातीर बॅरिकेड्स लावन दवरिल्ले आसा आनी आमचे पुलीस बी आमी डिप्लॉय करता, चालू आसा आमचें डिप्लॉयमेंट बी. बायकवाल्यान बी मोटरसायकल सोका चलोवचीच्या जाग्यार म्हूण मागतात, अपील करतात. हय, हांव जे टू व्हिलर्स जे तो रोड जो यूज करता टुवर्ड्स केपें, सावड्डें, मडगांव येवपाक, सो तांकां अपील करता की त्या कुडक्याक आफ्टर लकाकी दिकरपाली त्या वाटेचेर मातशें सोका स्लो येवचें आनी मेन म्हणल्यार हेल्मेटाचो फूल यूज करचो, कित्याक इवन सुद्दां जर पडत जाल्यार तकलेक मार लागपाक जाय. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.